मोगाच्यान दुखी जावन आनी खोती बरी जावन वो हांव एक व्हिडियो म्हणजे कविताचो व्हिडियो तयार करता. मोगाच्यान कालचे 3 म्हयन्याचे जे स्टॅटिस्टीक दाखयता की 3 म्हयन्या भितर 70 गोंयचे मनीस मरण गेले म्हणून एक्सिडेंटान. मोगाच्यान ही जावन आसा व्हड दुखीची गजाल की आमचे भुरगे तरणाटे तशेंच जाणटे हे एक्सिडेंटान मरण वेतात म्हणून. तरणाटे जाणट्याचे लागून गाडी मारतात आनी जाणटेय मरण वयतात. ही जावन आसा व्हड दुखाची गजाल. मोगाच्यान हे एक्सिडेंट जावपाक पयले गुन्यांवकारी म्हणजे आमचो गव्हर्मेंट. गव्हर्मेंटान रस्ते आमकां सारके दिवंक ना, रस्त्याचेर वणकूड आसा. दुसरो गुन्यांवकारी जावन आसा आवय बापूय. आवय बापूय चिंतिनासतना भुरग्यांक मोटरसायकल दिता आनी तांकां खबर आसना आपणाचो चेडो कशी गाडी चलयता तो. तिसरें म्हटल्यार आमचे जायते आतांचे भुरगे लायसन्स काडून वयतात, तांकां पयशे दिवन बोल्सान तेंचे कितें लावन हे लायसन्सां काडटात आनी ते कशेच कशेच गाडयो चलयतात. आनी चवथी गजाल म्हटल्यार हे भायले ट्युरिस्ट जे गोंयां येतात ते कशेय कशे आनी आपणाक जाय तशे गाडयो चलयतात. मोगाच्यान ही जावन आसा दुखीची गजाल. आमचें गोंय माणकुल्लें धाकटुलें आमचें गोंय आनी आमचे रस्ते बारीक. आमचे गांवांनी पासून आयज आतां एक्सिडेंट जावंक लागल्यात. आदी सिटींनी एक्सिडेंट जाताले, हायवेचे जाताले, आतां गांवांनी एक्सिडेंट जावंक लागल्या जाल्यार ही खरेंच दुखाची गजाल. मोगाच्यान एकूच विनंती, जेन्ना तुमी तुज्या पुताक धुवेक एक गाडी काडून दिता ती गाडी ताणी सुशेगाद चलोवन म्हणून तुमचे मनान ताचेर सिवीक सेन्स घालूंक जाय की बाबा बाय ही गाडी तुमी सुशेगाद चलयात म्हणून. पूण दुखाची गजाल म्हणल्यार तूं पासून सुशेगाद चलयत जाल्यार कोण ना कोण येवन तुजेर गाडी मागता. दुकान बरोवन मोगाच्यान ही हांवें कविता बरयल्या, ती हांव तुमच्या फुड्यान दवरतां. एक्सिडेंट रस्ते आदलेच ते गोंया गाडयांची पडल्या रास. रस्ते आदलेच तेच गोंया गाडयांची पडल्या रास. भुरगे समजना फुडले चिंतिना गाडयोच चलयतात फास्ट. भुरगे समजना फुडले चिंतिना गाडयो ते चलयतात फास्ट. हे चुकीक लागून जायत्या भुरग्याचे जिवीत जावंक पावला लास्ट. हे चुकीक लागून जायत्या भुरग्याचे जिवीत जावन पावला लास्ट. भुरगे मोत्तात मांय पांय मोड्याचेर सोडटा दुखीचो उल्लास. भुरगे मोत्तात मांय पांय मोड्याचेर सोडटा दुखीचो उल्लास. लायफ जाला फास्ट सगळ्यांक पावोंक जाय टायमार. लायफ जाला फास्ट सगळ्यांक पावोंक जाय टायमार. आतांच्या भुरग्यांक स्पीड मारूंक जाय तकलेर आयला तांच्या भार. आतांच्या भुरग्यांक स्पीड मारूंक जाय तकलेर आयला तांच्या भार. मामी डॅडी वयता घे म्हणून भायर सोदतात हांसो खेळून तोंडार. मामी डॅडी वयता घे म्हणून हांसो म्हणून भायर सोदतात हांसो खेळून तोंडार. सांजे पुता धुवेचे मोडे भितर सोदता दुखी जाताला सगळे घार. सांजे पुता धुवेचे मोडे भितर सोदता दुखी जाता सगळे घार. भुरग्यांनी मात पूण तुमी चिंतला रे मांय पांयचे दूख. भुरग्यांनी मात पूण तुमी चिंतला रे मांय पांयचे दूख. तुमकां वाडोवंक ती बरें दिवंक सोदता जिविताचें सूख. तुमकां वाडोवंक ती बरें दिवंक सोदता जिविताचें सूख. कितें फायदो येदो व्हड करून तुज्या जिविताचो रूप. कितें फायदो येदो व्हड करून तुज्या जिविताचो रूप. एक्सिडेंटान तूं मेलोय पुता गेलोय घरार घालून काडून. एक्सिडेंटान तूं मेलोय पुता गेलोय घरार घालून काडूंक. भुरग्यांनी एकूच मागणें, पियोन आनी स्पिडीन चलयनाका तुमच्यो गाडयो मोटारां. भुरग्यांनी एकूच मागणें, पिवन आनी स्पिडीन चलयनाका तुमच्यो गाडयो मोटारां. देवाक वाकळना तो आमकां दिता म्हूण जिविताची वरां. देवाक वाकळना तो आमकां दिता म्हूण जिविताची वरां.
सुसेगात तुमच्यो गाडयो चलयात आनी सांबाळात तुमचे जिवीताची दोरां. सुसेगात तुमच्यो गाडयो चलयात आनी सांबाळात तुमच्या जिवीताची दोरां. तेन्नाच माय पांय खुशाल आसतलो राखडी सांबाळ्ळी म्हूण आपली पोरां. तेन्नाच माय पांय खुशाल आसतलो राखडी सांबाळ्ळी म्हूण आपली पोरां. भुरग्यांनी प्लीज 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 गाडयो चलयनाका फास्ट. हात जोडून मागता तुमचे ताय मोगाच्यान. हो व्हिडियो आनी कविता केल्या फकत तुमकां भुरग्यांक लागून, तशेंच माय पांय तशेंच सरकाराक. हे सगळ्यांचे दोळे उगडून आनी तुमी तुमच्या मोनाचेर उजवाड काडून चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. पास्कोल दे चिकालें.